नमस्कार. श्री स्वामी समर्थ. हांव निलेश वेर्णेकर, स्वामी समर्थ मठाचो अध्यक्ष आणि जे छत्रपती शिवाजी महाराजाची जे आमचे समर्थन संघटना त्यांचो संस्थापक तेन्ना तुका सगळ्यांक हांव नमस्कार करता. आमी ही प्रेस मागोवपाक कारण की आमी फाटले एकदा प्रेस घेतली की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो भव्य आनी दिव्य पुतळो मुर्ती जी आसा पुतळो तो ज्या आदले थिएटर म्हणटाले आमी त्या जंक्शनार छत्रपती शिवाजी चौक अशें आमी नामकरण दिल्लें आसा. त्या चौकाचेर 19 तारखेर छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती स्थापना जावपाची आसा. सो काही कारणास्तव जे पळय मुर्तीकार आसा तेंच्यांनी आमकां कॉन्टेक्ट केलो की फिनिशींग काम जें आसा मुर्तेचें तें काम थोडें उरलां म्हणून एक 10 to 15%. सो तितून आमी सगळ्या शिवप्रेमींक गोंयचे शिवप्रेमींक आमी आव्हान करता की जे आमचे 19 तारखेर पळय छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो स्थापन जावपाचो आसलो तो तिथीनुसार मार्चाचे 17 तारखेर छत्रपती शिवाजी महाराजांची तिथी आसा. ते तिथीन आमी तो पुतळो ते दिसा स्थापन करपाचो असो ठरयल्लें आसा. तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून सगळ्या गोंयचे आनी सगळे शिवप्रेमी जितले आसा तांकां कळपाक लागून कार्यक्रम हो सांजच्या टायमारूच जातलो. ते दिसा स्थापना जी आसा 17 तारखेर पयलीं तेच्या पयलीं 3:30 सुमार एक शिवोले आमच्या वाठारांत रॅली जातली आनी रॅली जाल्या नंतर थंयसर त्या जाग्यार छत्रपती शिवाजी सर्कलाच्या जाग्यार येयल्या नंतर आमचे गोंय राज्याचे खूब जाण मंत्री आमदार इतर मान्यवर हे मोठे संख्येन ते दिसा थंयसर उपस्थित आसतले. तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता जितले आमचे शिवोलचे गांव भाव जावं शिवप्रेमी जितले आसा गोंयचे सगळे शिव भक्त कोण आसा तेंचे कडेन मागता की तुमी ते दिसा आमकां 17 तारखेक मोठे संख्येन सांजच्या 3:30 वरांचेर आमच्या वांगडा तुमी मोठे संख्येन रॅली आनी संपूर्ण कार्यक्रम जो आसा त्या दिसाचो त्या कार्यक्रमाक तुमी सगळे जाण आमच्या वांगडा जमा जावचे अशें हांव तुमचें एक आव्हान करता. फुडल्या वर्साचो आसा जे आमी पळय मुख्य तारखेन जो केल्लो आसा 19 फेब्रुवारी 2020 केलो ती आमी तारीखूच घेवन मागीर आमी ते आमचो कार्यक्रम वर्सान वर्स आमी करतले. पूण ही मुर्ती स्थापन जी आसा ही आमी 17 मार्चाक आमी करतले. ही मुर्ती खंय करून दिल्या? ही मुर्ती आमी पुण्यान करपाक दिल्या. ते दिसा आनीक कितें प्रोग्राम बी आसतले? हय आमी खास पथक जे आसा हे कोल्हापूरसून खास ढोल पथक आसा कोल्हापूरसून सांगलेलें आसा आनी धाकटे बाल शिव पळय आसा तेंचे आमी ल्हानशे थंयसर आमी तांकां आफोवन हाडून तांकां थोडेशें तांकां मानधन आनी तांकां फेलिसिटेशन कशें करतले. माझे नाव नितीन नागराज. हांव समर्थन संघटनेचो उपाध्यक्ष. तशें आतां आमच्या निलेश वेर्णेकरान जशें सांगला जो प्रोग्राम जावपाचो आसा त्या प्रोग्रामा प्रमाणे आमची जी रॅली जातली रॅली शिवोले स्वामी समर्थ मठा कडल्यान सुरू जातली 3:30 सारकी. थंयसर गणेश मंदिर तार तशेंच वशालाच्या वाठारांत जातले आमच्या भवानी मंदिरा कडल्यान छत्रपाला कडल्यान तशेंच मदल्या पेटार जातली. तशेंच सडयांसून वचोन सडयान टर्न जावन तशीच मारनासून येवन शिवोलेसून दांडा गुडे आनी लास्ट परत ती मठा कडेन येतली. मठा कडेन जेन्ना पावली मागीर हांगरचो आमचे ढोल ताशा स्टार्ट जातले. मागीर ती आमची हांगरसून कीर्ती विद्यालय तशें आमी डायरेक्ट छत्रपती शिवाजी महाराज चौकाक पावतात. मागीर थंयसर आमचो बाकीचो प्रोग्राम आसा पळय तो थंय जातलो. सो म्हाका संपूर्ण गोंयभर आमी शिवप्रेमी आनी शिवभक्तां म्हाका की तेंच्यांनी एक वेळ घेवचो आनी आमच्या कार्यक्रमाक हजर रावचो. समर्थन संघटनेचा सचिव आता ह्या प्रेस घेवपाक कारण सगळे आमच्या संस्थापक निलेश वेर्णेकर हांच्यानी प्रेजिडेंटान हेंच्यांनी सांगलेलें आहा. तशेंच आमी सगळ्यांक आवाहन करता की लोक 19 तारखेक रावलेले आहा आशेन
खूब जाणांनी डोनेशन दिल्लें आहा आनी तेंच्यांनी आशा दवरलेली की आमी 19 तारखेक स्थापना करतली म्हणून. तांकांय कळकळीची विनंती करपाक सोदता की काही कारणास्तव म्हणजे जी आमची मुर्ती जी पुण्याक आहा ती इनकम्प्लीट आहा, म्हणजे फिनिशींग तेचे बाकी आहा, त्या कारणाक लागून उरलेली आहा. ताका लागून आमी ती तिथीनुसार जी शिवाजीच्या मनान अशें जाल्लें आहा की आपली एक स्थापना ही तिथीनुसार करची अशें तरी कितें तरी घडोवन हाडलें आनी ती फुडें वचपाक कारण जालें. तेन्ना सगळ्यांक आव्हान करता, सगळ्यांनी शिवप्रेमींनी 17 मार्चाक मोठ्या संख्येन हाजर रावन सगळ्यांनी उपस्थिती करपाची. तशेंच जे कोणाक युवा जे भुरगे आहा तांकांय बी सगळ्यांक वांगडा घेवन आमचे हे शिवाजी स्थापनेक हजर रावचे. समर्थन संघटनेचो अध्यक्ष भवन आणि नितीनान तुमकां सांगला आता येता त्या मार्चाचे 17 तारखेक सगळे शिवप्रेमी आसा तेंच्यांनी पुतळो उबो करता आसतना थंय हजेर रावपाची हीच जी मागणी.